तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पुर्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नोमान मुरे कुरपेन बोलले, सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. नोमान मुरे कुरपेन बोलले, सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. नोमान मुरे कुरपेन बोलले, सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक. देवान बरो संवसार रचला, मनशांक सुखेस्त आनी खुशाल दवरूंक, पूण आमी स्वार्थी मनीस संवसाराचे दुस्मान कशे जियेतात. सैमाचो नाश करून आपलें पोट बुडून झुजां चलयतात. कोवीड सारक्या दुयेंसान मोगाळ माये विनोदी कर म्हूण आमी मागता. हे सगळे नश्ट पयस कर आनी आमचे दोळे, आमची काळजां उजवाडाय आनी आमचें सैम आनी रचना खुशाल जिवंक पावो म्हूण ह्या तेरसांत मागुया. आयच्या दिसाचे पयलो उजवाडाचो मिस्तेर नियाळटना ह्या कोणान संवसारांतले घराबे मोगान, एकवटान आनी देव भिरांतीन जेवंक आमी वाडो म्हूण मागुया. जेजू जॉर्दन नदीन स्नान घेतलें आनी सोर्गीच्या बापान पुताक वाकाडलो. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुरपेन बोलले, सर्वेस पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले, सर्वेस पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां नियार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली व्हर स्वर्गात सगळे आत्मे भोग करूंक तुजी चड गरज आसलेल्यांक. Ave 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 Maria Ave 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 Maria. दुसऱ्या उजवाडाच्या मिस्तेरांत ह्या कोणांत आमी देवान रचलेल्या सोबीत सुंदर सोयंबा पासत जो मनशाक आशेक लागून नश्ट जायत वेता तोच आमचे फुडले पिडकेक सोबीत देवाच्या देण्यांनी सांबाळलेलो आनी राखलेलो मेळोवंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण मागुया. खानांतल्या लग्नांक सोम्या जेजून ओचुर्या करून आपली ओळख दिली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडू दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजें ताय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां नियार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळे आत्मे भोग करूंक तुजी चड गरज आसलेल्यांक. Ave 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 Maria Ave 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 Maria. ह्या कोणान केरीत भाशेन सगल्या क्रिस्ती भावा भयणांनी ह्या संवसारांत जियेतना जेजूचे दिल्ले शिकोवणे प्रमाणे चलोवन दुसऱ्यांक एक ओकोन क्रिस्ती नमुने जावंक आदार मागुया. जेजून देवाचें राज परगटलें आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मानून मन बदलूंक शिकोवन दिली. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावन. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां आनी आमकां कोणांतल्या उज्यांतले वर स्वर्गा सगळे आत्मेक भोव करूंक तुजी चड गरज आसलेल्यांक. Ave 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 Maria Ave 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 Maria. चवथ्या उजवाडाच्या मिस्तरान आमी मागुया. झुजां मारामारी मनशाचे तशेंच सृश्टीच्या ओट्याचेर जातात. हें सगळें पयस करून आमच्या संवसारान मोग शांती पसरूंक आनी नवी बदल हाड म्हूण ह्या कोणांत आमी मागुया. ताबोर दोंगरार तेगाशिसा मुखार जेजू पोरजोळीत जालो आनी ताचें आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां नियार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करूंक तुजी चड गरज आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. पांचव्या उजवाडाच्या मिस्तरांत आमी मागुया. मनशा कुळाचेर 2 आनी अदीक वर्सां जावन गेलीं कोरोना ह्या महामारीच्या पिडेंत भिरांत हाडल्यार जायतो लोक मरून गेलो, तशींच जायतीं दुसऱ्यांक खूब कठिणायेक फुडें करचो पडलो. ह्या कोणांत ह्या पॅन्डमीक बेगिनूच पयस कर म्हूण सायबीन मायक फुडें घालून देवा लागीं मागुया. जेजून आपले कुडी रक्ताचे पवित्र संस्कार घडोवन आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासाक करूंक लायलो. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां यार आमकां कोणांतल्या उशांतली वर स्वर्गा सगळे आत्मे भोग करूंक तुजी चड गरज आसलेल्यांक. सायबिणीची लादायन. सर्वेस्परा देवा क्रिस्ता सोमिया, सर्वेस्परा देवा क्रिस्ता सोमिया, क्रिस्ता सोमिया, देवा स्वर्गींच्या बापा, देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, देवा पवित्र आत्म्या, पवित्रित्वेचे एकलेच देवा, भाग्यवंती मोरये, भाग्यवन देवाचे माये, भाग्यवन आंकवारीचे आंकवारी, क्रिस्ताचे माये, पवित्र सभेचे माये, देव कृपेचे माये, भोव नितळ माये, भोव निर्मोळ माये, बॉक्सन आसलेले माये, कोत लागूंक नासलेले माये, मोगाळ माये, अजापांचे माये, बरे बुद्धीचे माये, रोसनाराचे माये, सरवणदाराचे माये, भोव शाणे आंकवारी, मान फावो आसलेले आंकवारी, ओनोत फावो आसलेले आंकवारी, पदवेदार आंकवारी, काकुत्सार आंकवारी, विस्वाशी आंकवारी, निटायेच्या आरशा, जाणवायेच्या तिकाण्या, आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा, देव कृपेच्या आयदोणा, उत्तम देवसावाच्या आयदोणा, गुटाच्या रोजा, दाविदाची तोर्री, मार्फींची तोर्री, भांगराच्या गोरा, एकवटाच्या आरका, स्वर्गींच्या दारवंट्या, फांतेवेल्या नखेत्रा, पिडेवंताचे भलायके, पातक्याच्या आसऱ्या, दुखेस्तांचे बुजवणदारे, क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या, बोडव्यांची राणये, पात्रियकारांची राणये, प्रोफेतांची राणये, अपोस्लांची राणये, मार्तिरीचे राणये, कॉन्फेसरांचे राणये, आंकवारीचे राणये, सगळ्या भक्तांचे राणये, सैंबाचे कथावीन गोल समवलेले राणये, कुडी आत्म्या सय सरकार वेलेले राणये, भोव पवित्र रुजायचे राणये, सहसकायेचे राणये, देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटली, देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटली, देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटली. नमान राणये काकुटीचे माये, तुज गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो, आमी परदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थता. आमचेर दोयाळ शरातींनी तुजे काकळुटीची नदर घाल, तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यन देवाचे माये आमचे खातीर माग, सोम्या जेजू क्रिस्तान भासाला तें आमकां फावो जावच्याक. देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मोन्ना आनी जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूस जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायचे मिस्तेर आमी नियाळटा, तातूंत आटापलेली आसा ताची देख घेवशी आनी बसयलेलें आसा तें आमकां मेळूशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय अशें जावं. पाप साहेबाच्या इंतेन्सां पासत आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोल्लले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा, वस्तुरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोगाळ माये आमकां घे तुज्या गोपान, केन्नाच कोट सोडूंक दिवं नाका, पातकी आमी बोगोस आमकां पाव आमकां आकांताच्या आनी मरणाच्या वेळार, माग आमचे पासून तुज्या पुता लागीं फावो कर आमी मागलेली देणी निराशी जावंक दिनाकाय, अदीक आमचो भावार्थ वाडय आनी चडय आनी जे तुका मानिना सोम्याची आवय म्हूण तांची काळजां उजवाडाय. आमेन. Jerusalem, Jerusalem, te vamos. बस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें जेरुजालेम शार देवा बस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुजालेमाक या पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुजालेमाक या. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आयच्या मिसाचे भेटेन किरीत भाशेन माये मोगाचो येवकार. आयचे मिसाचे भेट आमी भेटयता. सगळीं आमची बाबा भयणां जी आपल्या ह्या मिसाचे समरोमणीन वांटो घेता पयलें तुमचे सुवातेर, दुसरें भलायकी पासत आमी मागता आग्नेलो डिमेलो आज आपल्याचो जल्माचो दीस समरोमता. प्रदीप तांबोस्कर हो आपल्या खेरीत भलायकी खातीर देवाक दिनवासता आनी आपल्या खातीर मागूंक लायता. तशेंच एड सिटी हे मिसाची समरोमणी आनी सगलो समरोम करता तांचे खातीर मागुया, तांच्या आनी तांच्या कुटुंबा खातीर. नुनीस हे आपले कुटुंबा बरोबर ही परब समरोमता तेन्ना तांचे देवान आशिर्वाद घालून तांकां सगळीं तांचे चिंतलेली चिंतना देवान फावो करूं म्हूण तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच मागुया आख्या संवसारांत आज सायबीन मायची भक्ती करतली आमची बाबा भयणां किरीत भाशेन प्रेयर ग्रुप्स आसात. आमी जाणा फातिमा क्रुसेडर्स म्हूण आसात, तांचे खातीर आमी मागुया. दर दिसाक दर घडीक ते संवसाराच्या पातका खातीर मागतात. दर दिसाक आमी उदीक आनी उदीक भाग्योनपणान जिवन संवसारांत शांती सवस्काय वचल्यार पुरो म्हूण मागतात. ह्या आमच्या बाबा भयणांनी आपले हे मागण्यांचो जमो उदीक आनी उदीक तांकां देवाची शक्ती मेळूंक आनी उदीक तांच्या मागण्यांचो फूड तांकां मेळूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. भाग्योंत आंकवार मारयेक स्वर्गा संवसाराचे राणयेक मान दिवंक आमी एकठांय जाल्या. मारिया आमची सर्गीची आवय. फ्रांसिस्को, जासिंता आनी लुसिया ह्या तेगां भुरग्यांक फातिमा गांवांत दिश्टी पडून तेर्साच्या मागण्या वरवीं कुरपा जोडूंक तांकां संदेश दिलो. तेर्स एक सादें पूण खास आनी व्हड म्हत्वाचें मागणें जाचे उद्देशी आमकां पवित्रतायेचीं फलां फावो जातात. तर आमी ह्या तेर्साच्या मागण्यांचो अदीक मोग करून आमच्या गोरेब्यांनी तेर्साचें मागणें भक्तीपणान आनी विस्वाशीपणी करूंक आमचे मायेचें खास आसणें आमी अणभवूंक आमकां कुरपेन बोर म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. दर एक मिसा बलिदान म्हणल्यार एक दिनवासनेचो योन. मिसा बलिदानांत आमी देवाक आर्गां वोमतात. तर आयचें मीस भेटयलेले एच सिटी ह्या वावर पंगडाचेर, तांच्या वावर धंद्याचेर, तांच्या वावरेड्यांचेर आनी तांच्या गोरेब्यांचेर आंकवार मारये वरवीं देवान सुबांपणी आशिर्वाद ओतूंक ह्या दिनवासनीच्या मिसा बलिदानांतल्यान मागुया. आनी दर एक मीस जावन आसा आमकां भाग्योनपणाचो रस्तो उदीक आनी उदीक आमकां भाग्योंत करूंक दर एक मिसाचें बलिदान आदार दिता. आमी देवा सोशी ह्या वेळार येता तेन्ना आमकां तोच देव पयले सुवातेर आमची अस्कोताय वळखूंक आदार दिता. आमी सगलीं पातकी, आमी सगलीं अस्कोत. जायते फावटी घडयेक एकामेकाचो राग आमी दवरला, एकामेका सोवे आमी दुयेंस केला, एकामेकाच्यो वायट खबरो आमी केल्यात, एकामेकाक आमी सोडून दिल्यात. सेवा चाकरी करपाचो सोयीग आमकां मेळ्ळा तेन्ना आमी जायते फावटी विसरल्या. ह्या वेळार आमचे चुकीचें बोगसोणें मागुया. देवाक सांगुया, सायबा आमकां बोगोस आनी आमचे पातकांची दूख धरून थोडो वेळ उगी रावन आमच्या पातकांचो उगडास आमी करुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पुदविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Somya kakut kakut ko Krista kakut ko Krista kakut ko kakut ko Somya kakut ko Somya kakut ko kakut ko. देवाची तूस, देवाची महिमा आमी गावया. Surgi moima deva ani shanti tacha ishta samsari moima deva ku surgi moima deva sarvespara deva surgi charaya moima deva ku surgi moima deva sarveda deva bapa deva bapa moima deva ku surgi moima deva ami duka नमस्कार कोता आमी तुका बिनपासा तुज्या दूत वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवा सोम्या देवा देवाचे शेरी शेरी देवाचे शेरिये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती moima deva ku surgi moima deva देवा बापाचे मोहिमे moima deva ku surgi moima deva Jesu Krista eklos tu povi moima deva ku surgi moima deva eklos tu spor eklos tu por moima deva ku surgi moima deva. Amen. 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 प्रार्थुया. सर्वेस्पोर आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विणवणीन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासवो चलयता सासनाच्या हा सासना. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटीची सुरवात. एफेस शारान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसतल्या भोक्तांक आनी भावार्थ्यांक देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ता दोन दूत पावलू ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची आनी सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमच्या सोवे आसूं. देवाक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गीचे सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. संवसार रोजच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र खोटावीन आनी मोगान बोल्लोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे वेंचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदींच फुडें थारायलें. देवाचे कुशीची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपल्या कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणेचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसलोली इतली देवाची कुरपेची ग्रेसकाय. आपले ओगोनीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर सुबापणी ओतली. आपले कुशीचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवे थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काल भरतोच एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताकाल स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसा तितलेंय एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचे उतरे देवाचे व्हड उपकार. आमचो साबाब सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सगळीं म्हणुया, सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सोरेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. साबाब सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलाचे कुलेताय आपलो थीर विस्वासी मोग मोनान दवरून सोरेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. साबाब सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सोरेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. साबाब सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. किनोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोत्रां घेवन सोरेस्परा गितां गाव. तुतऱ्यो शिंगां वाजोवन सोरेस्परा रायाची तणतणीत वाखाणणी कर. साबाब सोरेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, sorvespora, soy, soy, sorvespora, sorvespora, soy, soy, sorvespora, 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 soy, soy. Somi म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, sorvespora, soy, soy, sorvespora, sorvespora, soy, soy, sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हळें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले. तुमचें कोटा तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटूच तुमच्या पुर्वजांची कर्तुबां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे तांय प्रवादी आनी धर्मदूत धाडटलो आनी तांतल्या थोड्यांक ती जिवेशी मारतली आनी धुमाडो दितली. ह्या पासत संवसार रचला तेतून तान सगल्या प्रवाद्याचें रगत वारयलां ताचो हिशोब हे संस्थेन दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रगतान वेदी आनी पविस्नाना मदें जिवेशी मारलेल्या जाकारियासाच्या रगता पर्यंत. वय हांव तुमकां सांगता, हे संस्थेन ह्या सगल्यांचो हिशोब दिवचो पडटलो. धर्मशास्त्र्यानो तुमचें कोटा, जाणवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरले नात आनी सरतली आसली तांकांय भितर सरूंक दिलें ना. ताणें हें सगलें तांकां म्हणल्या उपरांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताच्या पाडांक लागले आनी ताका सोबार प्रश्न घालूंक तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास मांडून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडावंक ताचेर बोगलांड घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज 13 तारीख आनी आज आमी फातिमा सायबिणीचो उगडास करता. एका रशियाच्या गांवांत एका दिसाक कोणे तरी एक मनीस सांडलो. आपूण असोच भोंवाडेक वेता आसतना सांडलो आनी रानांत पावलो. रानांत भोंवतालो आनी तो रस्तो सोदतालो. सोदता सोदता ताका रस्तो मेळना जालो. तो घाबरलो. रात जावंक लागली आनी रात जशी वाडत वेताली काडूक त्या रानांत उदीक जातालो. लायट ना. आमी जाणो जेन्ना आज दीसभर सकाळीं लायट नासली तेन्ना आमकां गरमी जाता. काडूक जंय फ्लॅटां आसात थंय तो लायट ना जाल्यार आमी मातशे घाबरता, कित्याक आख्खो आमचो रूम आसा तो काडुकान भरता. रातचो तर लायट ना जाल्यार आमी जायते फावटी भियेता. रस्त्यार तर लायट ना आमी बोबाड करता. लायट ना त्या वाटेन वचूंक जायना, दिसती पडोन. ही भाशेन ह्या मनशाक ताची उदीक आनी उदीक भिरांत वाडूंक लागली आनी रस्तो ताका मेळना जालो. ताणें मुतीन चिंतलें, हांव तो देवाक मानिना, देवाचेर हांव विस्वास दवरिना. ह्या वेळार हांव एकटोच आसा रानांत, कितें करतलो, कोणाक उलो मारतलो? हेलिकॉप्टर तर वयता आनी येवचो ना. जनावरां रातची येतली जाल्यार ती म्हजी इश्टां न्हय, ती म्हाका खातली. म्हज्यान एकलो रावंक जायना. म्हणटूच बेस बरें ताणें म्हणलें, वच सोयीक म्हाका, कितें करतलो, हांव दिमी घालतलो आनी देवाक उलो मारतलो. जे देवाक हांव वळखना, जे देवाक हांव मानिना, जे देवाक हांवें केन्नाच उलो मारूंक ना, ताका आज हांव किरीत भाशेन उलो मारतलो. आनी तेणें म्हणलें, देवा, हो आसा तुजो मनीस हांगासर, चाकोर म्हणूंक ना, मनीस हांगासर. हांव वाट चुकलां, वाट म्हाका मेळना, म्हाका वाट दाखय. आनी बाबा भयणीनो, तो आपल्या घरा पावलो आनी घरा पावल्या उपरांत ताका कोणें तरी विचारलें, आरे तुका मारूंक कसो मेवलो, कोणें तुका वाट दाखयली? ताणें म्हणलें, अशें अशें जालें. आनी रात जशी पडोंक लागली, सुर्या जेन्ना सकला आपूण उदेवन सकला पडलो तेन्ना हांवें चिंतलें, कोणाक म्हूण उलो मारतलो? देवाक उलो मारतलो. आनी हांवें देवाक उलो मारलो. आनी दुसऱ्या एका एतेस्तान ताका हांसोन विचारलें, म्हणटच तुका देव पावलो? आनी ताणें म्हणलें, ना, देव पावंक ना. म्हाका एक गायड थंयसर आयलो. One guide came along and he directed me and showed me the way how to move out from that jungle in that darkness. My dear brothers and sisters, it is faith that matters. And Our Lady of Fatima said, pray the rosary. She did not say it just because of fun. She did not say because she wanted people to follow a certain way of life. No, she had an anxiety. She knew what was coming. She knew what the world was going through. तिका खबर आसली कितें जावचें आसा संवसारांत. आनी तिणें लुसियाक हो तिसरो सेग्रेद सांगलेलो. कितें म्हणून? संवसार सगलो म्हज्या पुताच्या काळजाक नमान करता तसलो जावंक गरजेचो. ताणें आपलीं पातकां भोगसूं, आपले जिविताची नवसरणी करून परतून म्हज्या पुताची येवंक गरज. It's important that they return to my son. And Baba भयणीनो, pray, she said, pray for the conversion of the world, that many souls which are lost may come back. Let us recollect ourselves and gather strength in order that we may pray for sinners. And the rosary is the best instrument to pray for the sinners, because the Satan is afraid of the rosary. आनी बाबा भयणीनो, आमच्या चालत्या मनशाच्या जिविताक तीर्थ जावन आसा एक ब्रेवियरी. आमी जाणा, all the religious fathers, sisters and those who are committed, they pray the breviary. That's their prayer, the prayer of the church. But for the lay people, the rosary is their bravery. हाका लागून सायबीण माय म्हणटा, pray the rosary so that sinners may come back, that sinners may return to the Lord. आनी ती म्हणटा, तुमी भिवची गरज ना, तुमी तुमच्या काळजांत भिरांत हाडची गरज ना, तुमी तुमच्या काळजांत ओदीक धीर, भरवसो आनी बावाट दवरचो, कित्याक तोच सरवंडार तुमकां आपल्या मायेमोगान सांबाळटलो आनी साल्वार करतलो. He will save you from all damnations. आनी बाबा भयणीनो, आमी जाणा, जेन्ना अफगाणिस्तानाक एक झूज मांडलें तेन्ना आमी म्हणटाले, maybe this the start of the third world war. When the Gulf War started, we started saying maybe it's a third world war, beginning of the third world war. When it started in the other places like Syria and all, we said that's the end of the world. They are bombarding everywhere. Bosnia, Herzegovina, we said that's the start of the third world war. But it's not the third world war. Third world war is about to start. And it will take place in a different way. कित्याक सांगला ते भाशेन, from the book of Revelations, there will be fire in the seas. And we know how fire takes place in the water, because the nuclear arsenals are in plenty, in abundance with the nations who are having nuclear weapons. आनी भाऊ गरज आमी ह्या आमच्या जिवितान उदीक आनी उदीक मागणें करूंक. कसलें मागणें? आमकां जें देवान हातयार दिलां पळय तें कसलें? तेर्साचें मागणें. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमकां कांय बरीं उतरां मेळटात. कांय बरें एफेसकारांक बागयोवन पावलो आपले चिटीन अशें म्हणटा, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाडणी. Praise to our Lord Jesus Christ. कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. He has filled us with the heavenly riches. संवसार रोजच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र, कोतावीन आनी मोगान भरलेली जावं, that we may be found worthy, holy before him and blameless, without any blemish. कित्याक जाय तें केलें ताई? कित्याक देवान he adopted us as his sons and daughters through the blood of Christ. म्हणटूच देवान जेजू क्रिस्ताच्या रोगता उद्देशी आनी ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा उद्देशी आमकां सगल्यांक आपल्यांनी आपणायलोलीं भुरगीं करून घेतली परतून. We were all lost because of the sin of one man, but we gained back again the kinship of the Father because of the death and resurrection of Christ. म्हणटच गरज बाबा भयणीनो आमी दिसपोटी उगडास करूंक आमकां सगल्यांक देवाचीं भुरगीं केल्यान. We have been once again made as adopted sons and daughters of God by Christ himself. आनी जरी तर जेजून आमकां देवाचीं भुरगीं केल्यान जाल्यार ताचे आवयन आमकां एक हातयार दिलां सैतानाचेर आमी झुजूंक. कसलें हातयार? मागण्याचें हातयार, तेर्साचें हातयार. दिसपोटी आमी जेन्ना तेर्स करता बाबा भयणीनो तेन्ना सैतान आमचे सरशीं लागीं येवंक भियेता. जेन्ना आमी तेर्स करता तेन्ना बाबा भयणीनो सैतानाच्या सगल्या आडगां नाडगांचेर झुजूंक आमी पावता. जेन्ना आमी तेर्स करता तेन्ना बाबा भयणीनो आमी सगल्या पुर्गोतोरीन आसलेल्या आत्म्यांक आमी अदीक आनी अदीक तांकां मागणें करूंक आनी बोड आमी जाता. जेन्ना आमी तेज करता तेन्ना बाबा भयणीनो संवसारांत झुजां आनी हेर मांडटात संवसारा वयर दुस्मानकायो त्यो शांतीन वावरूंक आमी उदीक आदार दिता. आज तुका आनी म्हाका परतून एकदां उगडास करता सायबीन माय. ह्या तेगा भुरग्यांक ती दिसती पडली, फ्रांसिस्का, जाशिंता आनी लुसिया, ती आमकां उगडास करता परतून एकदां. कितें म्हणून? तुमी परतून एकदां मागण्याची मनशां जावची. तेर्साचें मागणें तुमच्या जिवितान तुमी विसरचें न्हय. हाका लागून आयच्या वाचपान काय बरें म्हणलां, आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ल्या आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. It's God who made this for us. He destined us to give us Mother Mary so that we may be saved from damnation. आमी उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितांत ताळण्याचेर झुजूंक ही मारयेन आमकां परतून उगडास केलो. मजुगोरी दिश्टी पडली तेन्ना तेंच सायबीन मायन सांगलें, लुट्स दिश्टी पडली तेन्ना सायबीन मायन तेंच परतून उगडास केलो. तेर्साचें मागणें आमच्या जिवितांत उदीक आनी उदीक भावार्थान आमी करुया. भावार्थाचीं हत्यारां आमी जावया. Let's be instruments of faith in order that we may fight the evil that is in us. First of all, the evil that is in us, in order that we may become a reflective mirror for others to see, in order that they too may change their lives. आज परतून एकदां आमकां उगडास करतना बाबा भयणीनो सायबीन मायची मजत आमकां मागुया, that all those who have gone astray, especially the sinners, all those who are addicted to drugs, all those who are addicted to pornography, all those who are addicted to adultery, all those who are addicted to a different way of life, what is called hedonism, that they may come back, understand the value that Christ has taught us, that they may revert back their life and live a life according to the teaching of Christ. देवाचे कुरपेन तांणी जिवंक जेजूच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसुली. इतली व्हड देवाची कुरपेची ग्रेसकाय बाबा भयणी. म्हणटूच आमकां ही सोडवण फावो जाल्या जाल्यार आमी आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी आनी आमचे चालीन दुसऱ्यांकूय दिवंक आमी वावरुया. Let us then ask for this grace, that if we have been washed by the blood of Christ, we too may become an example for others, that they too may change their life, return back to Christ, and live a life worthy according to His teachings. हीच कृपा आमकां सगल्यांक दोन दिसाक आनी आयच्या दिसाक मागून घेवया. आमेन. उबी रावया. बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमची थोडी मागणी त्याच सोर पदवीदार बापा मुखार आतां आमी दवरुया. मारिया फुडाऱ्यांची केरीत आवय, आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मारियेच्या आसऱ्या काल रावंक तिचे वरवीं देवाचे अपुरबायेचे भुरगीं कशी जिवंक शिकूंक आनी काळजीदार जावन आपल्या हातान घातलेलो वावर उमेदीन करूंक तांकां मारियेचे विनवणेन देवाचे कृपा मागुया. नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे, मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. मारिया सेवे चाकरीचे ओस्तोरी, आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी सेवे चाकरीचे मन आपणावन पोरजेची मोगान सेवा करूंक आनी दुर्बलांचे वर्तेपण मेळूंक घेवंक गरजेची पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे, मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. मारिया ल्हान विकायेची ओस्तोरी, आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आवय बापायचे आनी वडिलांच्या उतरांक पाळो दिवंक तांकां सदांच ती कालतीन रावन मनान लेखूंक देवाचे अपुरबायेची भुरगीं कशी जिवंक तांचे मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे, मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. मारिया देवाच्या संबोधन जियोपी ओस्तोरी, आमच्या कुटुंबांत कोश्ट पिडा कोंत दुखी आडखोली येता तेन्ना देवाच्या संबोधन वाडूंक भावार्थान मागण्यांतल्यान आमच्यो अडचण्यो देवाक उबारून आमचो संबोध थीर आसूंक आमकां मारयेचे विनवणेन देवाचो आदार मागुया. मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे, मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. आयज सायबीन मायेचे दिसणे दिसा हांगा सगळीं आमची भावा भयणां हाजीर जाल्या तांचेर आनी तांच्या गोरंब्यांचेर देवान आशिर्वाद घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे, मारीचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. बाग्योन जियेना बरेता मोला म्हणटा, खुशालकायेन जियोवपाचो सेक्रेट म्हणल्यार दर खिणा देवान धाडलेल्या बरेपणा खातीर ताका दिसान दीस दिनवासून जियोवप. बापा, आमच्या पादविगार फादर बॉलमॅक्साच्या जिविता खातीर आमी तुका दिनवासता. पेरीक ऑपरेसांवांतल्यान तुजो पेकोवणेचो हात लावन 12 वर्सां तुजे पोडचे सेवे खातीर पाठयल्ल्या पासत तुका आर्गां. एक काळजीदार फुडारी जावन समाजीक प्रश्नाक फुडो करूंक, वायटाचेर निशेध मारूंक, तरणाट्यांक फुडारीपण घेवंक उत्तेजन दिवंक, जावं शेतकामत्यां पासत वावरूंक, तशेंच मोलें आनी वेस्टर्न घाट्स हाची राखण करूंक वावरूंक एक तेजवंत फोळेर कसो आमकां नमुनो म्हूण देवा तुवें आमकां फावो केलो. तर ताचे बरी भलायकी आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आपलो पूत एक यात्नीक जावंक पवित्र सभेक भेटयल्ल्या पासत ताच्या आवय बापायक आनी ताच्या भाव भयणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागतना आमचो पादकून फादर पिटर फेर्नांदीस जो सदांच आमकां आपलो सगलो सहकार दिता ताकाय आपल्या आशिर्वादान आनी बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे दोळे दाखून थोडो वेळ आमची खासगी मागणी देवा बापा मुखार उबारुया. किरीत भाशेन मागुया. आमचे मदें आसात दोतोर वैज, तांचे खातीर मागुया. कोवीड पिडे वांगडा तांणी जायतो वावर केला. नर्सी आसात आमचे मदें, तांचोय आमी उगडास करुया. आमचे मदें आमचे पंच मेंबर्स आसात, तांचोय आमी उगडास करुया. आमचे मदें समाज सेवक कार्य काम करपी बाबा भयणी आसात, तांचो आमी उगडास करुया. आमचे मदेकात प्रदीप तांबोस्कर आनी आग्नेलो हे आपल्या खातीर मागूंक लायतात, तांचो आमी उगडास करुया. आमचे मदें जीं कोण आपल्या खातीर मागूंक सांगतात तांचो आमी उगडास करुया. भोव कोण आमच्या घरांत पिडेंत आसात ते आमचे बाबा भयणां आनी आमच्या ह्या हॉस्पिटलांनी वावर करतली सगळीं आमची बाबा भयणां देवान तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापाची कृपा तांकां मागून घेवया. आमचे मागणे आयकून घे, मारयेचे नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. भोव सर्गीच्या बापा, तुजे मुखार आमची मागणी आमी दवरल्या. आमकां ती फावो जाल्यार तुजे बरेपणान आमकां ती फावो कर आनी आमचे भलायके खातीर, आमच्या ह्या जिविता खातीर आमकां ती दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गायन घेवया C37 page number 44. C37. तुझ्या पवित्रया मुखा बाबा एकूच प्रभो, जेजू निर्मळ भुरगो तुजो, ह्या भितर लिपतात व्हडल्यो तुजी जेजू सगळे सगळी पातकी भुरगीं तुजी कोणाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेंपे आमी जेजूचे सगळे आमी जेजूचे सगळे कोण्यो आमी जेजूचे जाले आमी, जेजूचे जाले आमी. उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जोन घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं, ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थाय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सुर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सुरकाडी आनी सुताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, हे परबेच्या सुमया नित्यांकवर मारीक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात, तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 बाबा सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोयसून. सर्वेस्पोराचेर आमी येता ताकासून, उत्सर्गी तुका सोयसून. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोरगोटुया. सम्या जेजू आमी उडोवता आनी एकाच जितले भियेता, दितलेच फावटी प्रभू भगवान येसू आमी तुजे पांयां परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारुले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवडी बापाक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. ह्या वेळार सगळीं आमची बाबा भयणां आमच्या गांवांत आमच्या वाड्यांत मरून गेल्यान तांचो आमी उगडास करुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन सुसे बागयोन धर्मतान सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपुद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दर दिसाक मागण्याच्या हातयारा वरवीं सैतानाचेर आड आमी झुजूंक आमकां सायबीण मायन शिकयलां आनी जेजून आमकां आपल्या प्रार्थनांतल्यान बापा लागीं आमी स्वर्गांतान आमचे मदें तेंच राज हाडूंक आमच्या दुस्मानांक भोगसूंक आमकां प्रार्थन शिकयलां. कोतकोत्यान जेजून शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर गायन करून आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसगा आनी जी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय राजो चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Mosso vespora wakanta, Oshataka deva sove murgota. Mosso vespora wakanta, Oshataka deva sove murgota. Ranela bitsa kuniche pishali, Soglio pirgo makabagi montolio. Sorbolistan maka keli ochapa, Povitro ci sora oci tacena. Mosot mosor vespora vakanta, Moshataka deva sobe murgota. Mosot mosor vespora vakanta, Moshataka deva sobe murgota. आपली बोकली करतल्या काय आमचो देव, पिके पिके खाकलू दया दाखयता. आपलो बलिश्टा दुबारून सर्वेस्पोर, मनान गरदतल्याक लावणायता. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Potvedarak sodra voile शेवटीता, लांबिका तोमाई मोगा बुरघाटा. उखेलोल्यांक दादोस करता देण्यादी, मेस्तांच्या खाली करून मोगदिता. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. उगडास धरून आपल्या दोयार मोगाचो, इस्रायेलाक आपल्या चक्राक बाळगिता. अब्राहमाक ताच्या दुबुगाक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Moima bapakani puta kanakya, Adiatani soda sodaka. Moima bapakani puta kanakya, Adiatani soda sodaka. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. Mosot mosor vespora wakanta, Moshataka deva sobe murgota. घेवया. कोण बडे बापा बागेवन तांकवार मारीक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोश पुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हो सोयीक घेवन किरीत भाशेन आमचे दिनवास एट सिटी हांकां बरे भाशेन तांणी हो ही मांडावोडायचे मिसाची जावं सरभोंवती बरे तरेन पिंतूर करून बरे तरेन पेंट करून सायबिणीची इमाज आसा वयर हांगासर मोनुमेंत आसा तो बरे तरेन पेंट करून तांणी बरे तरेन कदेलाची मांडावळ करून आमकां ह्या मिसाचे भेटेन सोयीक दिलो देखून तांकां काळजांतान म्हज्या आनी पादवीगाराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशें सगल्यांक तुमकां भोव करून तरणाटी हांगासर आयल्यान तांकां देव बरें करूं. आमच्या गांवांत जायतीं भुरगीं आसात तांकां तुमी किरीत भाशेन 13 तारखेर उतुमराच्यान 13 तारखेर मायाचे हे 2 दीस आमी ह्या मोनुमेंताशी आमी मागणें आनी मीस भेटयता तेन्ना तुमी तांकां आमंत्रण दिवचें. कित्याक सायबीण मायचें जें कितें आमकां उच्चारण आसा की आमी सैतानाचें झुजूंक आनी सैतानाची हत्यार आमी जायना जावं ती दिसपटी आमचे खातीर मागणें करता. म्हणटकच आमी किरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यां खातीर मागचें. तुमी सगळीं आयच्या मिसाचे भेटींत आयलीं देखून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी wish you all a happy feast. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पोदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां पुरसांव आसतलें. गायन घेवया T18 page number 211. T18. Senhora nossa, Senhora minha, me esperança, clemência, luz. Senhora nossa, Senhora minha, me dê esperança, clemência, luz. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Virgem devota que vieste da terra, dá-nos a paz, afasta a guerra. Virgem devota que vieste da terra, dá-nos a paz, afasta a guerra. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Virgens flores da Conceição, dos pecadores, tem compaixão. Virgem de dores da Conceição, dos pecadores, tem compaixão. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take this day, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta आमी सदांच निवार बेसांव घालगे घराब्या संतोशांतली निवार कुरपे बोरी सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां कुरपे बोरी सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां कालकेची आमी सांगल्या दाखय आमकां तुजो उजवाड हात आमी पडल्या तुज्या हातांत आमकां उबार हात आमी पडल्या तुज्या हातांत उबार कुरपे गोरी सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां कुरपे बोरी सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां. तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर भुरगीं थोडी साठी सगळो विस्वास दवरून एका साड्यान माये उलो मारता प्रार्थू तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर पुष्कळ आमचे हुस्के सगळ्यो दुखी आमकां खूब खूब आमच्यो ताल्यो मापना पातकां आमच्या तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुज्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. आमचे पासत विनोती कर फातिमा सायबिणी क्रिस्तान बासाला ते आमकां फावो जावच्या. रातुया. काकलूत सारा देवा आमी बोस कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणीन आमचे अस्कोतायेन आमकां बोर दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटो म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आनी सायबीण मायच्या आदारान सूर पुदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. गायन घेऊया T48 page number 224. T48. संसाराची तुगे राणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमचे गांवचे शरदिनी आयके खातीर विनवणी सुवायटांतली सुविघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोशांतीची आमची जिणी सुवायटांतली सुविघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोशांतीची आमची जिणी संसाराची तुगे राणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमचे गांवचे शरदिनी आयके खातीर ही विनवणी.